नमस्कार. आम्ही आसा सध्या मंगेशी जंक्शनाचेर, ज्या जाग्यार जंक्शन एक सायडीच्यान फोंडेच्यान गाडयो येता आनी दुसरे वटेच्यान पणजेच्यान ज्यो गाडयो येता. तुमी म्हाजे फाटल्यान पळोवपाक शकता जी आतां एक्सिडेंट जो जाला हो मिल्क वॅन जी टेम्पो आसा, ही टेम्पो आनी पॅसेंजर बस जी पणजेच्यान मंगेशी वटेन वताली, जी सारकी जंक्शनाचेर खंय तरी हांगा ताजो एक बरो सामको मोठो एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी भरपूर जाणां दुखापत जाल्ली आसा. आमकां मेळटा ते म्हायतीनुसार 8 पॅसेंजर हे एक्सिडेंटान जखमी जाल्या आनी दोनूय गाडयांचे ड्रायव्हर जे आसा तेय जखमी जाल्या. हो येदो मोठो एक्सिडेंट जाला हांगा आनी हांगा सदांच एक्सिडेंट हे जायत आसता हे जंक्शनाचेर, कित्याक हे जंक्शन इतकें डेंजरस आसा की येणाऱ्या गाडयांक हांगा एक टायम जजमेंट चुकलें काय हांगा एक्सिडेंट हे जाताच, बारीक बायकाक जावन. आनी हे रोडाचेर हायवे जाल्ले कारणान गाडयो हांगा इतक्यो फास्ट आसता आनी दुसरे वटेनच्यान जे पणजेच्यान येता ते लोकांक खबर आसतली की कशे रश ड्रायविंग करून जावं कितके स्पिडीन जे कुणयच्यान गाडयो देंवता त्यो कितके स्पिडीर आसता. तरी आसतना हांगा हो जो एक्सिडेंट जाला दोनूय गाडयो सामक्यो टोटल डॅमेज जाल्ले हितून आसा आनी गियर बॉक्स हे बसीचे जे आसा ते टोटली इतको जबरदस्त धक्को लागलेले कारणान गियर बॉक्सूच ते भितर गेल्ले. आनी ही जी वॅन आसा ते वॅनीचो जे मिल्क वॅन आसा ते वॅनीचो ड्रायव्हर मातसो चड जखमी जाला. तेच भायर पॅसेंजर जे आसा 8 पॅसेंजर जे हे बसीन ट्रॅव्हल करताले ते 8 पॅसेंजर खंय तरी तांकां मोठी बारीक दुखापती जाल्ली आसा. एक पॅसेंजर असो आहा जेका पांयांक मातशें भरपूर लागिल्ले आसा अशें आमकां कळून येता. पुलीस हांगा इमिजिएट स्पॉटाचेर पावला. तेणी सगळी आपली जी चौकशी आहा ती केल्ली आसा आनी तांणी आमकां म्हायती दिली की मोठो धक्को आनी बरो जबरदस्त असो एक्सिडेंट हे स्पॉटाचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. जी बस आशिल्ली ती खंय तरी क्रॉसींग करून मंगेशी सायडीन वचपाचो ताजो रूट आशिल्लो आनी ही वॅन फोंडेच्यान हायवे वयल्यान येताली. तो जबरदस्त खंय तरी तांचें मिसकॅल्कुलेशन जालें म्हणूं येता आमच्यांनी आनी ते मिसकॅल्कुलेशनाक लागून हांगा दोनूय गाडयांचो जो आसा तो हांगा जबरदस्त एक्सिडेंट जाल्लो आसा. आनी ह्या वेळार तुमकां खबर आसतलें जे पणजेच्यान लोक कामाक आसता जावं आनी खंय वेवसायाक वता ते सांजचे टायमार गाडयो ज्यो आसा पणजे रुटाच्यो स्पेशली त्यो एकदम भरिल्ले आसता, जेणे कारून चड लोकांक हे दुखापत हे एक्सिडेंटाक लागून जावपाची शक्यता ही चड प्रमाणान हांगा आमकां दिसून येता. बस जी आसा ती खूब ट्राय करून स्टार्ट जाल्ली आसा आनी खंय तरी रिवर्सान घेतल्या आतां काडपाचो प्रयत्न जो आसा चालू आसा. तुम्ही गाडयेचे फुडले बंपर जर पळयत जाल्यार तेजी परिस्थिती पळयल्यार तुमकां कळटलें की कितको जबरदस्त धक्को. म्हणजे तेजें बॉनेट जें आसा बॉनेट एकदम भितर गेलां आनी स्टेरींग खंय तरी सामकें ट्विस्ट जावन ते ड्रायव्हराच्या चेस्टा कडेन पावलां. हे एक्सिडेंटा खातीर तुमी पळोवपाक शकता की ट्रॅफिक जाम जे आसा सामकें फूल. म्हाका दिसता मंगेशीच्यान ते म्हाड्डोळा मेरेन, म्हाड्डोळा जे जंक्शन आसा प्रियोळ वचपाक जो रोड आसा ते प्रियोळ रोडा मेरेन टोटल ट्रॅफिक जाम जे आसा ते हांगा आमकां दिसून येता. बस आनी ही वॅन बेगिनात बेगीन वाटे वयली हांगसरले काडून ट्रॅफिक जें आसा तें सुरळीत करपाचें सद्याक तयारी तेंची प्रयत्न चालू आसा. जाता तितके बेगीन ट्रॅफिक हांगा ओपन करपाचें पुलीस तशेंच थोडे लोकांचे हांगा प्रयत्न चालू आसा. साहेब हो एक्सिडेंट कितक्या सुमार रिपोर्ट जाला? 6 जावन 10 मिनटां सुमार एक्सिडेंट जाला. 6 जावन 10 मिनटांनी. चड कोणाक पॅसेंजर टोटल कितके आशिल्ले कितें कळ्ळां?
टोटल 20-25 आसले पेसेंजर. 20-25 म्हणजे बस सामकी टोटल फुल भरिल्ले आशिल्ले. ओके. जो बसीचो ड्रायव्हरय इंजर्ड झाला, तो टेम्पोचो ड्रायव्हरय इंजर्ड झाला. सगळ्यांक शिफ्ट केला. ओके. आता जितके पॅसेंजर आसले तितक्यांकूय बांबोळे शिफ्ट केला काय थोडे आता? चड सगळ्यांक पॅसेंजरांक लागोंक ना. फक्त एक 8 ते 9 पॅसेंजरांक लागला. तुले बारीक बारीक मातशे आसले न्हू, तांकां हांगा व्हेला मडकय येयला. पूण तेंचे सगळ्यांची नांवां ते घेतल्यात तुमी? एम्ब्युलन्सान मातशें ताबडतोब व्हरचें पडलें. ओके. मिस्टेक कोणाची दिसता तुका? गाडी एक्सिडेंट पळयली जाल्यार म्हणटा अशी गाडी पळयली जाल्यार कशी आहा, बस आहा पळय क्रॉस करतालो, टेम्पो स्ट्रेट येता, बस करान ताका रावो जाय. एकदम दिसता स्पॉट जर पळयलो जाल्यार कशें आहा, टेम्पो येता पळय तो स्ट्रेट रोडान येता, बस आहा तो क्रॉस करून दिता, बस करान ताका रावो जाय. बरोबर. टेम्पो करान हय तो गेलो उपरांत तेणी आपूण क्रॉस करून वचूंक. खंय तरी चुकामक जाल्ल्या कारणान मग खंय तरी जाली आनी पळय ब्रेक मारना काय ना दोगांच्या गाडयेचो ब्रेक मार काय ना म्हणजे हो डायरेक्ट डॅश जो आसा डायरेक्ट डॅश मारला एकामेका, डायरेक्ट इम्पॅक्ट जाला. हो. टेम्पोचो ड्रायव्हर ओके आहा, बरो आहा ना, ताका मातशें हातीक लागला टेम्पोच्या ड्रायव्हराक आनी पांयांक लागला. ओके. पूण हे जंक्शनाचेर खूब फाटी हांगा एक्सिडेंट जाता. तुमकां दिसना हांगा टोटल हे कॅल्क्युलेशनूच रॉंग आसा? सारकें ना. कशें आहा, मेन हायवे आहा आनी हायवेकून परत क्रॉस करून भितर इंटरनल रोड आहा, जो मार्केटान वयता मांडोळच्या, तो इंटरनल रोड आहा भितर. आनी बशी सदांच ह्या रोडान भितर वयता. हायवेन चड बशी वचना. हायवेन खंयचे वयता, जे कदंबा आनी कितें डायरेक्ट फोंडा ते हायवेन वयता. ह्यो जनरल नॉर्मल बशी आहा पळय, लोकल बशी आहा त्यो सदांच अशें वयता. ओके, थँक्यू. जायना. नमस्कार. जशें पुलिसांनी आमकां इन्फॉर्मेशन दिला की बसीचो एक ड्रायव्हर आनी पॅसेंजर 8 पॅसेंजर सुमार जे सामके गंभीर जखमी जाल्ले आसा. तशेंच टेम्पोचो ड्रायव्हर ताका हाताक लागला आनी तोय सामको गंभीर जखमी जाल्लो आसा. बस काडपाची आनी खूब प्रयत्न केलो पूण खंय तरी स्टेरींग लॉक जाल्ले कारणान ती बस आतां एक जाग्या वयली हालना. म्हणजे ताका टर्न मारपाक जायना, जेणे करून बस आतां काडपाकूय बीन त्रास जाता. खंय तरी टो करून ती बस काडची पडटली. तशें तुमी पळयता की ही फूड व्हॅन जी आसा, जशें पुलिसांनी सांगलें आमकां की मिसकॅल्क्युलेशन आमी हेका म्हणपाक शकना, कित्याक हें डायरेक्शनूच टोटल रॉंग आसा. आनी हे रस्त्यार आमकां प्रत्येक फाटी एक्सिडेंट हो पळोवपाक मेळटा. हायवे वयल्यान डायरेक्ट क्रॉसींग करपाक शक्यच ना. ताका एक तर जे गॅप आसपाक जाय जितकें. सपोज जर बस क्रॉसींग सुद्दां करता जाल्यार तेणी रावन पळोवन तें क्रॉसींग करचें पडटा, तेन्नाच खंय तरी सेफ क्रॉसींग आमी म्हणूंक शकता. पूण हांगा आमकां दिसता की दोनूय बसी ना एकामेकाक रावल्यो ना तेणी पळयलें. जो टेम्पोवालो आशिल्लो तो ताका स्ट्रेट रोड आसा, खंय तर आमी तेंची चूक आसा काय ना. जशें पुलिसांनी सांगलां की टेम्पोक हे बसीवाल्यान रावो जाय आशिल्लें, जाल्यार बसीवालो जो आसा ताणें डायरेक्ट भितर क्रॉसिंगाक बस घेतली आनी जेणे करून हो आज एक्सिडेंट हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण अशे रित्या केअरलेसपणा चलोवन आनी अशे रित्या काळजी न घेता खंय तरी लोकांक हेजो त्रास भोगचो पडटा आनी सोंसचो पडटा. सो प्रशासनानूय बीन हेची तितकीच दखल घेवपाक जाय की अशे जे डेंजरस क्रॉसींग जे आसा हे कित्याक लागून. आनी हे रोडाचेर ट्रॅफीक इतकें आसता सांजचे वेळार सकाळच्या वेळार की लोक कामां वचपी आसता, कामां धंद्याचे आसता. हांगा लायट व्हेकल तशें हेवी व्हेकल हे रोडाच्यान भरपूर पास जाता. सो तुमी पळयता की आतां सद्याक तडजोड लोकांली तशीच पुलिसांची चालू आसा. जाता तितके बेगीन दोनूय गाडयो रस्त्या वयले काडून कुशीक दवरपाच्यो आनी ट्राफीक खंय तरी कमी करपाचे हांगा यत्न चालू आसा. जशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा जे गंभीर जखमी आसा तांकां बांबोळी शिफ्ट केला आनी जांकां मायनर इंजरीज आसा तांकां मडकय PSC शिफ्ट केल्लें आसा.
फुडले घडामोडी जावं इन्फॉर्मेशन आमी तुमचे मेरेन पावयतले आमकां जेन्ना मेळटली तेन्ना तुमी पळयताक जागृत गोवा हांव बाबुल नायक देव बरें करूं आमी आतां सायन आउट करतात.